हांगा उपस्थित सगळे माझे हांव समजता फॅमिली मेंबर म्हाका खूब खुशी जाता आज हे उद्घाटन करपाक। इनफॅक्ट आमी कितलेच दीस जाले विचारतलो केन्ना करया मातशें सुकाड आसून दे आमी केलो, बऱ्यांतलो बरो सुकाड मेळ्ळो। तुम्ही इतली माझी तोखणाय केली, इतले हांव करता ते सांगले, पण तुम्ही विसरता हे हांव करना, हे तुम्ही करता। तुम्ही म्हाका संधी दिली, तुमचो प्रतिनिधी म्हणून तुम्ही म्हाका धाडलो, तीन खेपे धाडलो। म्हाका याद जाता 2012 इलेक्शन 2012 इतले कठीण परिस्थितीन तुम्ही म्हाका निवडून हाडलं, तेन्ना म्हणटा हांव काँग्रेसीचे हारलो, बीजेपी वेव आसतना म्हणजे दाखयलें म्हाजे बरोबर आहा म्हणून। म्हाका खूब जाणांनी कुट्टाडेसून हांगा येताना सांगले अरे पॉलिटिकल हाराकेरी म्हणून तूं गेलो म्हणून। हांवें सांगलें ना, त्या लोकांचो विश्वास म्हाजेर आसा। म्हाका म्हाजे सद्दां चड करून घट प्रमाणात हिंदू भावांनी भयणींनी म्हाका सांबाळला, म्हाजेर विश्वास आहा एक तरेचो तेंचो। आनी हांवें तांकां चॅलेंज घेवन तेन्ना बाब पर्रीकर म्हणनाका, बाब दवलीकर म्हणनाका, बाराबर भोंवताले। म्हाजी ल्हान टीम आसली तेन्ना, येदी व्हडली टीम नासली। हांवें तांकां सांगलें वी वील विन, लोकांचो संबंध म्हाजो बरो आसा, ओली हाऊस टू हाऊस या, लोक कशे म्हाजे बरोबर येता ते पळय। आनी खरें सगळे जाण येयले म्हणून मेजॉरिटी लोकांनी 3 इलेक्शनां म्हाका हिंगासून निवडून दिलो, 4 इलेक्शन कुट्टाडेसून दिलो, 7 खेपे कंटिन्युअस हांव येयलो। चिकालीम पंचायत सदांच आसली, सो तेणी 7 पाटी दिले। ही मातशें न्यू एरिया, हांव मुद्दाम सांगता। पूण हें कित्याक सांगता, आतां पळय साफेरान आनी वाडे हिंगा डिवायड जाल्ले भाशेन आसले, ही ब्रिज येयला तेन्ना। एकदां म्हाका याद जाता, हांव म्हाजी गाडी घेवन येयलो, हांव सुद्दां भिल्लो, अरे ते सायडीनसून हे सायडी कशे वयतले, मातशें व्हील चुकल्यार, म्हाजो ड्रायव्हराचो जजमेंट चुकल्यार आमी भितर, आनी खूब जाण पडलाय बीन हिंगा गाडयो। तेन्ना हांवें डिसिजन घेयलें हें जावपाकूच जाय। आज खुशी भोगता की एदी ब्रॉड ब्रिज ही जाली म्हणी, खरें ब्रिज कशी 2 गाडयो क्रॉस करपाक मेळटा। आनी ही बिल्डींग म्हाका दिसता एक टायमार लोक चिंततालो आसतलो कशें आमी भायर सरतले इतल्यो गाडयो, आतां व्यवस्थीतपणेन भायर सरपाक जाता। दिस इज कॉल्ड रियल डेव्हलपमेंट। म्हाका तुमच्या आदाराचेर, तुमच्या फोर्साचेर कितें कितें कामां केल्या ती सांगता मुद्दम। जॉगर्स पार्क आमचो इतलो सुंदर प्रोजेक्ट आहा, थिंगा कितें येवपाचें आसलें, एक्वायर केल्ले एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाच्यो बिल्डिंग्यो येवपाच्यो आसल्यो, म्हणजे तुम्ही थिंगा गेल्या बिल्डिंग्यो कितले मुवमेंट आनी कितल्यो व्हेकल मूव जावपाच्यो थिंगा लोक रावता तांकां रावपाक मेळपाचें। तेन्ना हांवें म्हणलें आय नीड अ लंग टू ब्रीथ। तेन्ना दिगंबर चीफ मिनिस्टर आसले, हांव वचून झगडी पेटयली ताजे कडेन आनी हांवें सांगलें तूं तरी एक्विजिशन ड्रॉप करना, हांव उपासा वयतलो आनी टील यू विड्रॉ। आनी हांवें विड्रॉ करून गेलें लँड एक्विजिशन। मागीर नेवी ते एअरपोर्ट ऑथॉरिटी आयले, तुम्ही दुसरे कडेन वचा। आज एअरपोर्ट ऑथॉरिटी तेंचे क्वॉर्टर खंय येयला, NSDचे थिंगा सायडीन, थिंगा कांय प्रॉब्लेम ना, आनी ते थिंगा ते आतां बरे भाशेन रावता। आमचे हिंगा हाडप म्हणल्यार कितें जावपाचें, ती एरिया म्हाकाच पडटा। तुका तितलें प्लॅनिंग आनी विजन आसपाक जाय, नाजाल्यार कितें जावपाचें, सगळी बिल्डींग कांयच सुंदरता ना। सो टू ब्युटिफाय दॅट एरिया आमच्या लोकांक एक एक्सरसायज करपाक, वारो घेवपाक, सकाळीं सांजचे वचपाक हें हांवें करून दिलें। आनी आनीकूय आमी आतां तें सुंदर करपाचें आसा, तुमी पळयतले आनी 6 ते 8 म्हयन्यांनी कितें तोच पाक कितें दिसता तो। दुसरें एक सांगता मुद्दम, डेली म्हाजेर टिका येताली न्यूजपेपराचेर आनी चड करून हेराल्डाचेर। तेन्ना खुंयचे क्रोमा ते आहा ती एरिया, हांवें ती 8/1 हांवें ती डेव्हलप करपाक प्रायव्हेट लोकांक दिली म्हूण। हांवें एकूच कारणां लागून दिलें, थिंगा बॅरेक्स येताले ऑफ CISF। बॅरेक्स म्हळ्यार कितें, ते पुलीस जे रावता तेंचे क्वॉर्टर सादे क्वॉर्टर आसता, रोप बीन बेश्टे दोरी घालून भायर सुकपाक घालता आनी कितें। हायवेचेर वयताना आमी तें पळोवपाचें आनी तें बॅरेक्स म्हूण दिवपाचें। हांवें म्हणलें ना, बरे भाशेन सुंदर डेव्हलपमेंट जावपाक जाय। आज इतले ते सुंदर जाल्ले आसा, तुमी जाणा लोक वास्को शॉपिंगाक ना वयता थिंगा येता सगळे जाण, वयता न्हू, तुमी वयता न्हू, म्हणजे इतली सुंदर एरिया जाला। सो आय वॉन्टेड टू डेव्हलप दाबोलीम इन अ डिफरंट वे। तिसरी वस्त सांगता मुद्दम, लोक हेजे पयलीं उलयताले आमी हॉस्पिटल हाडटले, बरें करतले, कॉटेज हॉस्पिटल हाडले। आज इतले सुंदर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाला, इवन युनियन मिनिस्टर चंद्रशेखर येवन तेणे एप्रिशिएट केले आनी तेणे म्हाका तेन्ना विचारलें
इतले खेपे तूं कसो येवपाक शकता 7 फावटी. इट इज अ रेकॉर्ड म्हणपाक लागलो. इट इज समथिंग वंडरफूल. प्लीज शो मी वॉट यू हॅव डन इन युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांवें म्हणलें तुका आतांच दाखयता. ताका पयलो हॉस्पिटलां वयलो, फूल हॉस्पिटल विजीट केले. अरे इतले क्लीन हॉस्पिटल एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं हें केलें. जॉगर्स पार्कान वयले, असलो सुंदर पार्क हांवें खंय पळोवना म्हणपाक लागलो. आपण अमेरिकेसून 20 वर्सां काडला, पूण इतलो बरो पार्क आपण पळोवना. मागीर वाव प्लांटा वयले आनी तो मिनिस्टर फॉर रुरल डेव्हलपमेंट इज द बेस्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट इन द होल कंट्री म्हणपाक लागलो. म्हणजे म्हाका खरें बरें दिसलें. आनी कितें केलां, वाडें लेक वयले. म्हणजे विदीन 1 hour आय कवर्ड एव्हरीथिंग विथ हिम. आनी तेणें पयलें पुरो पुरो आनी कांय दाखय नाका म्हणपाक लागलो. आतां कळलें तूं कित्याक इतले तेपेल तुका लोक तुजे बरोबर आसा ते. पूण एक इम्पॉर्टंट हांव हितून कितें सांगपाक सोदतां, तुमी म्हजे बरोबर आसा, म्हाका सपोर्ट दिला म्हूण हांव हें करपाक पावलां. हें तुमी विसरता. सो निश्चितपणान तुमी सदां रावपाक जाय. आमकां फोडपाचें जायते लोकांनी ट्राय केले आनी हांव आनी स्ट्रॉंग जायत आहा म्हूण आमचेय लोक थोडे भितर कूस घालता, पयशे धाडटा इलेक्शन टायमा, आनी कितें करता. पूण म्हाजे लोक बडी पडना आनी म्हाका खात्री आसा फुडले खेपे सुद्दां कशेंय बडी पडपाना. आनी हांवें आमचे व्हडले व्हडले लिडरांक सांगलां तुमी जाय ते करा, जाय तितले पयशे धाडा करा. हांव तोंडार सांगता. हांव परत येता म्हणून सांगलें तांकां. कित्याक म्हाका म्हाज्या लोकांचेर विश्वास आहा. हें हांव तुमकां आदींच सांगता. हें ओवर कॉन्फिडन्स न्हू, पूण म्हाका हांव जाणा कशें हें चलता तें. बारीक कामां म्हण नाका, मोठी कामां म्हण नाका, आमी सदांच केल्ली आसा. आजूच 3 लेटरां लाडली लक्ष्मी आनी सँक्शन जाला बिफोर दीस. आनी 25 लोकांचे 25,000 सीएम रिलीफ फंडासून सँक्शन केल्ले आसा. तेय बिफोर चतुर्थी आमी 25 लोकांक ते 25,000 दितले. खरे गरीब लोक. अनेक स्कीम, खंयची स्कीम हाडून दी, आमी लोकांचे म्हऱ्यान त्यो स्किम्यो सदां पावयता. पावना अशें ना. आनी काम करता तेन्ना उमेद केन्ना येता, जेन्ना तुमी इतले व्हडले संख्येन येयला. प्रत्येक उलोवप्यांनी सारखे म्हाका दिसता बरे भाशेन म्हणजे एक एक्सप्लेनेशन दिले. म्हणजे इतले काम जाला, अशें जाला. प्रत्येक जाणान एक न्यू पॉयंट मारलो आनी तेन्ना खरें मन सारखें उर्बेन भरता की हेज्यावन बरें काम आनी जावपाक जाय म्हणून. आतां आमचे दुसरे लायनअपूय आसा. न्यू वाडें पयलें म्हणटाले कांय जायना, सगळ्या वाठारांत जाता, न्यू वाडें जायना. आतां दुसरो ब्रिज येता, तें काम आतां चालू जावपाचें आसा. पावस मातशें मायज जाल्ले कारणान ते मातशें डिले जाला. पूण आमचो न्यू टॉयलेट थिंगा हांवें बांदला, तेच लोकां पासून. सायडीन थिंगा पुलीस आउटपोस्ट येता आमचो प्लॅनिंग. आनी थिंगा बसपा बरे भाशेन एक सुविधा येतली जी पयलीं केन्ना नासली. तेच भाशेन हांव समजता हांगा चिकालीम पार्क हांव तेका म्हणटा. तो जॉगर्स पार्क आनी हो चिकालीम पार्क फ्लिंटस्टोन आसले थिंगाय काम सुरू जावपाचें आसा बिफोर नेक्स्ट इलेक्शन. थिंगाय लोकां चलपा, तुमकां वयर गेले काय चलपा वॉकिंग ट्रॅक आसतले. आजूच म्हाका सेल्फ हेल्प ग्रुप जे हांव इनॉग्रेशनाक गेल्ले रिक्वेस्ट करतले आमकां एक बरो बाजार कसो जाय. सेल्फ हेल्प ग्रुप कितें आमी चकली करून दी, लाडू करून दी, बाकीच्यो वस्तू करून दी, त्यो विकपा आमकां कंटिन्युअस बेजीस बसपा जाय. एक्झॅक्टली तसलोच बाजार थिंगा प्लॅन केला. तेच भाशेन फंक्शनां करतलो जाल्यार थिंगा एक सुवात केला. तरेचे थिंगा आमी सुविधा आमच्या लोकां पासत केला. महिला लागून केला, युथा लागून केला, सगळे जनरल पब्लिका लागून केला. हे